दाताचो प्रॉब्लेम जाल्लो आणि हे तेणी मातशें जावन ताका चड जालें. मेडिसीन खूब केलें पण ते लागोंक ना आमकां, खंयच बरें पडोंक ना. लास्ट आमी 5-6 म्हयने तो अशेंच ताका जेवपाक जायना जालें. जे जेवण घालता ते असो चमच्यान घालून भितर घालता म्हणल्यार ताका ते खूब पेन जावन तो कसो कंट्रोल करता तो म्हाका खबर ना. ते हांव पळयता ते म्हणजे पळोवपाक जायनाशिल्लें. आनी आमी आतां जातले काय ना जातले ते खूब अशें टेन्शन, खरेंच टेन्शन आसलें. ते देवा भशेन पळय देव धाडटा म्हणटा पळय तशें हें म्हाका मेळ्ळें. आनी 5-6 म्हयने तशें हांवें घरांत पळयलें. मेडिसीन कांयच काम करिना. आता म्हणजे कितें तरी करतले. आणि डॉक्टरने तुम्हाला काय सांगितलं होतं, काय ट्रीटमेंट सांगितली? सांगलें डायरेक्ट सांगलें म्हाका कॅन्सर सांगितलें. म्हणजे आता आमी कितें करतले. डॉक्टर सांगता हे चेक करा ते मेडिसीन तर दिना. आमी कशें तुमकां जे रिपोर्ट मेळना तो पर्यंत हांवें म्हटलें जो मेडिसीन स्टार्ट करना पेशंट जर वाडत जातले न्ही कितें फायदो. पेशंट पयलेच वयतलो. आनी 6 म्हयने तिचे त्रास पयले आनी योगायोग म्हाका असो येयलो की एक देवान धाडलेले भशेन अशें येयलें की म्हजे भयणी जे आपल्याक स्वता तिने वखद घेतलेले ते वखद तेणी कशें ते मनान गेले देवन तेणी घेवन येवन तेणी कितें म्हटलें पिवन तरी पळय अशें म्हटलेले कामाक तेणी बाबडे ते घेतले. आनी आमी देवाक म्हाज्या देवाक हांवें उलो मारलो आनी देवाक हांवें सांगलेलें कितें म्हाजो देवूच तुका बरो करतलो. हांव ताका म्हणटालें तूं भिनाका, स्वामीजी आमकां पावतलोच न्ही, आमी स्वामीजीची सानिध्यान आसा, तूं भिवोकूच नाका. पण तो असोच वगी पण कितें जाता ते वेदना म्हाका दाखयता. पूण म्हाका समजता जो पळय ते जी पळय तो उणी घेता पळय आनी ताका पळय तो सिम्टम जाता पळय तो म्हाका दाखोवन दिना. हांव ताका नोट करता अशें करता बी खूब सामकें सोंसता. म्हाका दिसलें कितें तरी भयंकर अशें जाता आनी हांव तें जालें तें पळयत ना. लास्ट भयणी ताका पळय ते मंगारा ज्यूस पळय स्टार्ट केल्लो बुड्डी घालून दिवन तो पिलो कंटिन्यू. तो पियत रावलो आनी 4थ्या दिसा तो जेवपाक लागलो. हांव ताका कितें म्हटलें तूं जेवता रे. हय. किती दिवसानंतर जेवायला सुरू 5व्या केलं? दिसा. आनी तूं जेवता रे तुका जाता हय म्हणपाक म्हाका जिबली भायर काडून दाखयता. आपली जिबली परत भाजून येयल्या अशें म्हणलें कशें जावंक शकता. दुसरें म्हणलें बरें जालें खूब हॅप्पी आमी कितें केलें इतलें हॅप्पी जालें की खरें म्हाका आतां स्वामीजी पावलो. आनी तुमकां खरें सांगता पयलीं हांवें हे भयणी फोन केलो मागीर ते भयणी फोन केलो मागीर ते भयणी फोन सगळ्यांचे अशें आसता की कॉल करतकीर लास्ट हें हांव भिना न्ही, परमात्मा म्हाज्या बरोबर आसा. खरें तुमकां सांगता फक्त परमात्मा म्हाज्या बरोबर आसा अशेंच म्हणटालें हांव. पूण ताका दाखोवन फक्त परमात्मा म्हाका पावतलो. खरेंच म्हाका आयज परमात्मा पावलो. तुमी सगळे परमात्मा म्हाका पावले. आयज तुमी म्हणून हें म्हाका जे कोण येता कितें म्हणटा ना अशें करता. काल म्हाका म्हाज्या घरांतल्यान सांगलें तूं ताका दवरूं नाका, तूं दवरूं नाका, 2 लाख भायर काड, 2 लाख भायर काड. कित्याक अशें कट केल्लें आसा.